धन्वंतरे चंद्रमा देवळाचे जुने म्हणतात ते आता माझ्या तरी माहिती प्रमाणे हे 100 वर्षा पहिलीच्या असा कारण ज्यांना आम्ही ज्यांना नवी पिढी भुरगी आम्ही असल्या त्यांना आम्ही ज्यांना आखले त्यांना असं फक्त एक फाचरही घातलेलो खडप म्हणतात आमच्या कारण त्याचे ते ऋषीचे स्थान म्हणतात थंय दिवो बिवो जाणटे आमचे सगळे जण थंय लायताले थंयच केळी दवरप दिवो लावप असे सगळे हे विधी जे देवाचे भावार्थ आसले थंय जाताले सारखे ऋषी हे नाव पडपाक कारण म्हणजे कितें थंय जे हांगा सगळें जंगल आसलेलें सगळें बेलाची बी जशी झाडां बिडां आसलेली सकयल सायडी एक जें घर आसलें तेजे फाटलें दार जें आसलें तेतूंतल्यान ती एकटी कोण तरी तेंची घरांतली बायल एकटी आयली आनी तेणी म्हटलें की फाटल्यान कोण तरी तिका एक दिसलो सादू कसो तेंकां दिसलो कोण तरी तिच्या तोंडांतल्यान नांव येयलें ऋषी म्हणून म्हणटकच तिणी घरान गेली आनी भितर गेली आनी आपल्या घोवाक सांगपाक फाटल्यान कोण तरी झाडांनी थंय ऋषी उबो रावलो हेजो भिक्षेक म्हणून तो पळोवपाक आयलो जाल्यार थंय कोण ना अदृश्य जाल्लेलें आसा अशी ही तेजी स्टोरी तेजे तेन्नाच्यान मागीर तिच्या तोंडांतल्यान जे ऋषी येयलो तेणी मागीर सगळ्या लोकांक सांगलें बाजू बाजू सगळ्यांक मागीर त्यांनी लोकांनी सगळ्यांक कितें तरी हांगा हें आसा देवाचें कितें तरी श्रद्धास्थान हांगा आसा म्हूण सगळ्यांनी मागीर ऋषीस्थानूच म्हूण तेजें एक तेका नांव दिलें तेन्नाच्यान मागीर आमी हें अजुनूय ऋषीस्थानूच म्हूण आसा ऋषी ब्राह्मण म्हूण आसा त्या नंतर मागीर आमकां कितें अशें भ्रश्टाचार जालो कितें जालें जाल्यार तो सरपाच्या हितून येतालो भोंवतालो दाखयता हें खूब जाणांनी पळयलें म्हाजे हांवें सुद्दां एक फावटी पळयलो सारको कंप्लेन आपल्या सारको दाखयता सारकें मागीर आमकां कळटा आमचे कडेन कितें तरी चूक जालें म्हण सारकें अशें हें जागृत देवस्थान हें सारकें कळना सारकें आमी हें तेज्या नंतर आमी तें खळप आसलें ती एक घुमटी कशी आसली धाकटी हांगा जे रामचंद जो शिल्लेकर म्हणा तेंच्यांनी आपल्या ताकदी प्रमाणे एक घुमटी बांदलेली तेज्या नंतर आमी जेन्ना आयले तेन्ना आमी मागीर देवा लोकां कडेन पयशे थोडे इल्ले एकठांय केले आनी एक शेट कशी केली पत्र्याची घालून ती 1993 आमी बांदली ती आयज आमी ह्या वर्सा आमी ती 2022 आमी ती डेमोलिश करून आयज तेका स्लॅब केलो आयज जिर्णोद्धार असो केलो आमी हो सुंदर अशें भव्य अशें एक जागो आनी अशें एक्शन करून अशें केलें आनी हें आयज तेजी पादुका स्थापना कारण थंय आमकां जांबावले जेन्ना आमी प्रसादाक गेले तेन्ना आमकां थंय अशें सांगलें की ते हांगा मुर्ती हांगा स्थापना करूंक तुमकां जायना देवाचो प्रसाद जायना म्हणजे कितें आमी म्हटलें करचें म्हणजे तेन्ना हांवें आमी प्रश्न तेन्ना मागीर सांगलें की पादुका तुमी थंय स्थापना करा म्हणून हें आदी स्थान अशें हें आनी तेच्या नंतर आमी देवळ वाड्यार एक देवूळ अशें म्हणून आमी सकयल तेच्या नंतर आमी सकयल ते दत्ताचें देवूळ जें आसा दत्तवाडी संस्थानाचें तें देवूळ आमी नंतर आमी बांदलेलें आनी हें आयज हेजो प्रतिश्ठापना ही जाता पुनर्प्रतिश्ठापना आनी खरेंच आयज खूब आनंद जाता की वाड्यार सगळें अशें एक ल्हानशा जाग्यार अडचणीच्या जाग्यान सुद्दां हें अशें देवूळ जाता सारकें आनी बरें जाता सारकें लोकांचो वाड्यावले लोकांचे हांगा एक म्हणजे हिंदूच आसा हांगा 95% तरी 98% म्हटल्यार सुद्दां जाता हिंदू हांगा वाड्यार आनी सगळे जाण एक जाता कसलेंय कार्य हांगा जेन्ना वरुल्यान जाणा वाड्यार जाणा जाता तें सगळें एक जाता आनी एक जाण हें कार्य करतना एका बरें रूप येता आनी बरें दिसता आज आमकां ह्या मार्चान 3 वर्सां कंप्लीट जाता आनी ह्या 3 वर्सां भितर आमी हें भव्य दिव्य अशें ही आमची वास्तू आमी उबी केलेली आसा सगळ्यांच्या सहकार्यांनी इतकें बरें दिसलें 1993 हेची स्थापना केल्ली हांगासर पत्र्याचें मंदीर आसलें सगळ्यांच्या सहकार्याने आमच्या सभासद सहकार्याने आमच्या डोनरांनी आमकां जितली मदत केल्ली आसा आनी हें आमकां हें भव्य अशी ही वास्तू आमची निर्माण जाली कंप्लीट जाली ही कशी जाली हें हांव कांय सांगूंक शकना हांव सामको इतलो हें जालो बी आनंदी आनंद जालें म्हाजी हांवच म्हाज्या बरोबरची म्हाजी सहकार्यांनी सगळें म्हाका बरी साथ दिली म्हाका राजकारणाच्या मनशांनी साथ दिली आज आमचो नाना बाबा सारको आमचो चीफ एडवायजर आहा तेंच्यानी आमकां साथ दिली तो आमचो चीफ एडवायजर तो आमच्या प्रत्येक फावटी पावता तो आमकां बाकीचे जे जे कोण आसता ते आमकां प्रत्येक आमच्या शब्दाक वो दिता असो ह्यो आमचो तिवारी सारको म्हणी आमकां इतकी प्रत्येक फावटी कितें लागलें जाल्यार सवरलें जाल्यार आमकां हें करता दाजी साळकर बाबा आमकां प्रत्येक हाकेक वो दिता प्रत्येक तेंच्यांनी केन्ना आमकां आज पर्यंत परतून हाडूंक ना आमचें हें देव कार्य मतभेद नासतना आमचें पार पडलें कलस्थापना जाता पादुकांची स्थापना जाता आनी आमी सदांच म्हणटा की जशें गोंयान फोंडे तालुका आसा ती एक देवभुमी म्हणटा तशेंच हो जो वाठार आसा बेलाबाय उरले मेस्तावडो होय बी देवाचो कसो वाठार आनी आज ऋषी ब्राह्मणाचें जें मूळ स्थान आशिल्लें आज ताजो जिर्णोद्धार जाला आज आमकां हांगा एक तांणी चान्स दिलो की तुमी कलस्थापना करची म्हणून हांव सगळे कमिटी कडेन हांव मना काळजांतल्यान आभारी आसा की येदें मोठें कार्य तांणी आमकां करपाक दिलें म्हजो आनी म्हजो मित्र सत्यप्रकाश तिवारी आज दोगूय जाणांनी मेळून आमी हें कलस्थापना आनी पादुका
स्थापना के खूब उम्मेद जता जो देवा सदां मंडा कि देवा श्रद्धास्थान जेना असली श्रद्धास्थान जीर्णोद्धार जता पर एकदम बर वाटारान ये आता खूब उमेद दिता एक पॉजिटिव एनवायरमेंट आज सगैक आज हा देव सगड़ी आज काम करता वावर करता बरतले बर सक पे दत्तपर एक खर देवस्थान हंगा सकल आसा आज ऋषि ब्राह्मण हंगा देवस्थान जता हम स कमिटी मेम्बर्सांक तंो आभारी आसा कि प्रत्येक वे ना कि गोष्टी जो खरी सहभागी जाता संद दिता आनीक भी खूब उमेद जता जेना देवं परत एकदा नवी जता ना जीर्णोद्धार जता तंो इतले मागता कि हंगा सग वाटार असोच प्रफुल्लमय आसचो आनंदमय आसचो आनी हंगा सगळ्यांचो भरभराट जावचो।